आज बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्र म्हापशें घडोवन हाडटा ऑनलायन पुस्तक मंथन ही कार्यावळ. सगळ्यान पयलीं जमिल्ल्या समेस्तांक हांव येवकार दिता आनी जमिल्ल्या समेस्तांक रितसर येवकार दिवपा खातीर सर रविंद्र फोगेरी हांचे कडेन मागता की तांणी येवकाराचे उलोवप करचें. देश कोंकणी अस्मिताय केंद्रा वतीन पुस्तक मंथन ही एक खाशेली ऑनलायन कार्यावळ आता सुरू जाता. सुरवेक म्हज्या वतीन आनी बार्देश कोंकणी अस्मिताय केंद्र म्हापसाच्या वतीन समेस्तांक उर्बा बरी येवकार आनी माये मोगाचो नमस्कार. म्हज्या म्हायती प्रमाण ही दुसरी कार्यावळ. संस्थेचे अध्यक्ष बाय अपर्णा गारुडी, सचिव बाय काश्मीरी पावसकार आणि सगळ्या वांगड्यांक हांव मनापासून निनवासता. आयज दोन पुस्तकांचेर भासाभास जावची आसा. पयलें पुस्तक सरस्वती जवन बरोवपी भोवमानी सुचिता पै आनी ह्या पुस्तकाचेर उलोवपी गोंयचे नामनेची कवयत्री भोवमानीस नूतन साखरदांडे. दुसरो कविता झेलो बरोवपी भोवमानीस चंद्रिका पाडगांवकार आनी ह्या पुस्तकाचेर उलोवपी दोतोर रमिता गुरव. कसल्या पुस्तकाचें मंथन जाल्यार तें पुस्तक वाचपाची उमळशी वाडटा आनी तें पुस्तक समजूंक सोंपें वता. कोंकणी साहित्य मळार आपलो शेक गाजोवपी बाय नूतन साखरदाणे आनी दोतोर रमिता गुरव हांचे अभ्यासपूर्ण विश्लेशण तुमकां आवडटलें अशें हांव गृहीत धरतां आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक येवकार दिवन म्हजी येवकाराची दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. तुमी कॅमेरा बंद केल्यार जाता सर. ओके. सगळ्यान पयलीं हांगा कार्यावळ सुरू करची आसा तेच्या पयलीं एक सांगूंक सोदता. पुस्तकाचें मंथन जाताना कोणाकूय जर खंयचे प्रश्न येता तेणेन ते बरोवन काडचे आनी निमाणे कडेन जेन्ना उपकाराचें उलोवपा आदीं आमी थोडो वेळ दितली तेन्ना तुमचो प्रश्न जो आसा तो तुमी लेखिकेक वा कवयत्रीक विचारूं येता. हांगा पुस्तक चड वेळ वगडाय नासतना आमी आतां कार्यावळीक सुरू करुया. तर बाय नूतन बाय साखरदांडे ही सारस्वती जेवण ह्या पुस्तकाचेर वाचन करतली तेच्या पयलीं नूतन बायची एक ल्हानशी वळख करून दिता. नूतन साखरदांडे हांचो जल्म 1958 वर्सा डिसेंबराच्या 9 तारखेक जालो. तांणी BA CA IIB मेरेनचें शिक्षण घेतिल्लें आसा. तशेंच पंजाब नॅशनल बँक म्हापसा साकून आपणालो कार्यभार पुराय करून ती निवृत्त जाल्ली आसा. नूतनबाय गेली 30 वर्सां सावन कविता, लघुकथा, निबंध, पुस्तक परीक्षण, अणकार सारकिल्ले साहित्यीक वावर करीत आयलो. तशेंच तांचे जायते साहित्य नेमाळांनी उजवाडाक आयिल्लें आसा. तिणें साबार परिशदा, परिसंवाद, कार्यशाळा हातूंत सहभाग घेतला. त्याच बरोबर त्यो आयोजीत सुद्धा केल्ल्यो आसा. तांची त्रिवेणी काव्य वाचन कार्यक्रम तशेंच स्वरचित अनुवादीत कविता ऑल इंडिया रेडिओ आनी पणजी दूरदर्शनाचेर घडोवन हाडिल्ल्यो आसा. तांचे जीण जाली कस्तुरी ह्या कविता झेल्याक अखिल भारतीय कवी परिशदीत पुरस्कार प्राप्त जाल्लो आसा. तशेंच पासवर्ड ह्या पुस्तकाक TM पै फाउंडेशन 2011, जनगंगा पुरस्कार 2011, कोंकणी भाशा मंडळ गोवा पुरस्कार 2011, बिंब पुरस्कार 2013 आनी मतियास कुटुंब दुबय ह्या कविता ट्रस्ट मंगलोर 2017 पुरस्कार फावो जाल्ले आसा. तशेंच गोवा बोर्डान एक दीस ही तांची कविता पाठ्यपुस्तकान आनी यो दिसा भरपोटा ही कविता गोंय विद्यापीठान बॅचलर ऑफ आर्ट्सच्या अभ्यासक्रमात जोडिल्ली आसा. हांगा एक ल्हानशी गजाल सांगूंक सोदता की यो दिसा भरपोटा ही कविता म्हाजी खूब आवडीची आसा.
पयले फावट बाय नूतनाक आमी आमच्या स्कुलान जेन्ना कुसूम टिचरीन तेंची वळख करपाक हाडिल्ली थंय जाल्ली. तशेंच श्रीमती प्रतिभा सतपर्ती हांचे लेखन पुस्तक तन्मया धूल मूळ ऑडिओ भाशेत बाय नूतनान अणकारीत केला ते नवी दिल्ली साहित्य अकादमी उजवाडाक हाडिल्ले आसा. तिने PNB गोंय कर्मचारी संघाचे उपाध्यक्ष, कोंकणी लेखक संघाची उपाध्यक्षा तशेंच गोंय कोंकणी अकादमीचे कार्यकारी सदस्य, बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्र म्हापसा हाची ती संयुक्त सचिव आनी माजी अध्यक्ष आशिल्ली. तशेंच कोंकणी भाशा मंडळाची ती माजी उपाध्यक्ष म्हूण तिणें कार्यभार सांबाळिल्लो आसा. आज आमी ह्या पुस्तक मंथनात बाय सुचेता पै हांचें लिखीत पुस्तक सारस्वती जेवण ह्या पुस्तकाचेर उलोवप आज आमच्या मुखार नूतन बाय साखरदांडे करपाचें आसा. देव बरें करूं. गौरवी सगळ्यांक नमस्कार. मनशाच्यो 3 मुळाव्यो गरजो, रावपाक घर, न्हेसपाक कपडे आनी खावपाक जेवण. ह्या तिनाय भितर जेवण ही मुखेल गरज. एक वेळ कपडे आनी घरा शिवाय रावं येता, पूण जेवल्या शिवाय वा खाल्ल्या शिवाय मनीस कसोच रावंक शकना. आतांच्या भुरग्यांक विचारल्यार ते म्हणटले सध्या आमकां मोबायल आनी इंटरनेटा शिवाय कशेंच रावपाक जायना. आमच्या देशान इतली राज्यां आसात, त्या प्रत्येक राज्याची वेगवेगळी अन्न संस्कृती आसा. सर्वे करूंक गेल्यार हजारांनी पदार्थ आनी कृती आमच्या देशान सापडटल्यो. जेवण म्हळ्यार पोट भरप हें सर्वसामान्या खातीर आसलें तरी बरें आनी रुचीक जेवण सगळ्यांकूच आवडटा. सुरवेक आमी रांदपाक शिकतना आवय कडल्यान वा आज्जे कडल्यान शिकता, पूण मागीर व्हड जाता तश्यो आमच्यो रुची बदलता. आमकां तेच खावन वाज येता आनी नवें नवें जाय पडटा. आनी जेन्ना नवें जाय पडटा तेन्ना आमी जेवणा वयल्या पुस्तकांचो आदार सोदता. हाच्या आदीं खूब जाणांनी तांचे कुडींतल्या जेवणाचेर पुस्तकां बरयल्यात. म्हाका याद आसा हांवें सुद्दां अन्नपूर्णा हें पुस्तक म्हज्या लग्ना वेळार म्हाज्या पुतऱ्यान घालून हाडिल्लें. आज सुचेतान ह्या क्षेत्रांत पावल दवरलां, ताचें आमी स्वागत करूया. तर हें आसा पुस्तक सुचिताचें सारस्वती जेवण. आज सुचेताच्या सारस्वती जेवण ह्या पुस्तकाचेर हांव उलोवपाचें आसा. म्हाका प्रश्न पडलो, सुचिता बरें लेख बरयता, तरी ताका रांदपाच्या जिनसाचें पुस्तक काडपाचें कशें सुचलें? मागीर म्हाका कळ्ळें की सुचिताक रांदपाची आवड आनी ही आवड ताका ताच्या आवय कडल्यान आयली. तशें रांदपूच कित्याक, सुचिता सगळ्याच गजालींनी हुशार. अभ्यासान तर हुशारूच, लेखनान ताका खूब रस. सुचेताचो स्वभाव सोशल, चार चौगांक पावप, निर्भीड, धडपडी, नाती जगपी अशा ह्या सर्व गुण अशा सुचिताक रांदपाची मात विशेष आवड. भुरग्याचे पाय खंय पाळण्यान दिसतात. ते खंय 4 वर्साचें आसतना रांदची कुडींतल्या इंगळाचेर पितूळच्या वाडग्यान उदक दवरतालें आनी सगळ्यांक हांव च्या कळटा म्हणून सांगतालें. सुचितान 17 वर्साचेरूच रांदपाक सुरू केल्लें. तें आतां 25-50 जाणांचें सुद्दां एका वेळार रांदपाक शकता खंय. बारीक भाजी चिरपाक सुचिता सामकें एक्सपर्ट. सुचिता बद्दल ही फाटभूंय सांगपाचें कारण म्हळ्यार सारस्वती जेवण हें पुस्तक. हय, सुचिताचें हें पयलेंच पुस्तक. आवय कडल्यान रांदपाच्या आवडीचे देणे घेवन आयिल्ल्यान हें पुस्तक ताचे कडल्यान बरोवन जालें अशें म्हणूं येता. रांदप ही एक कला. ती सगळ्यांकूच जमता अशें कांय ना, पूण सुचिताक ती सादल्या म्हणचे परस तरेकवार जिनसाच्यो कृती करून ताणें ती आपणायल्या. ते रांदपाचेर मोग करता आनी जी प्रेमान रांदता तांचें जेवण बेस्ट जाता खंय. तर ह्या पुस्तकान सारस्वती जेवणाच्यो तब्बल 178 कृती आसात. तुमकां उमळशीक आसतली
अशें बाबा हातून आसा तरी कितें. तर हांव थोड्यो थोड्यो क्रमवार सांगता, म्हणजे ताणें ताज्या पुस्तकान कितें कितें आसा तें. आमकां जेवपाक भाजी जायूच, आनी भाज्याच्यो कृती सांगतना ताणें वर्गीकरण केलां तें अशें. पयलीं ताणें फळांच्यो भाजयो सांगल्या. तर 19 तरांच्यो फळांच्यो भाजयो आमच्यांनी करूं येता. हातून दुदी, पोपाय, केळी, अनस बी आयले. दुसरे ताणें पालेभाज्यो सांगल्या. तर पालेभाज्यो कश्यो करपाच्यो तें ताणें सांगलां. तातून मुळो, मेथी, तांबडी भाजी, आळू, आंकूर, कांद्यापात अश्यो 9 तरांच्यो पालेभाज्यो आसात. आनी निमणे उसळी. उसळी म्हळ्यार म्हाका माशेलांतल्या देवळांतल्या वसंत पुजेची याद जाता. थंय मुगाची आनी चण्याची इतली उसळी घमघमीत करताले. हांवें ती भुरगेपणांत चाटून चाटून खाल्ल्या, तर तशी उसळी हांवें खंयूच खावंक ना. तर अश्यो 6 तरांच्यो उसळ्यो ताणें सांगल्या. आतां भाज्यो म्हळ्यार शिवराक आसतना कापां आयलींच. हांगा 6 तरांच्या कापाच्यो कृती आसा. तातून निरपणस, वांयगे बी म्हाका मेळूंक ना. ते कशें विसरले खबर ना. भाजी जाली, कापां जालीं. आतां उरलो रोस आनी कढी. सुचितान आमकां 10 तरेचे रोस हांगा सांगल्यात. तुमकां दाळ खावन वाज आयला जाल्यार तुमच्यांनी हेर रोस करूं येतात. सारस्वताच्या जेवणान पिळिल्ली कडी सामकी जायूच. कडयेचें शीत जेवल्या शिवाय जेवलें कशें दिसना. हांगा 5 तरांच्यो कडयो पळोवपा मेळटा. शिवराक जेवणाची रूच वाडयता ती चटणी आनी रायतें. हातून 12 तरेची रायतीं आनी चटण्यो आसात. मुद्दाम करून पळयात. आतां उरलें सांगा पळोवया. पानार चमचमीत तिखट, ताटाच्या दाव्या कोनशाक तांबडे गुंज. तर हय, लोणचें. लोणचें म्हळ्यार म्हाका नंदेची याद जाता. तें लिंबाचें, करेलाच्या फोडीचें बरें लोणचें करतालें. आनी आमच्या शेजारचे शालिताई, ताजे तर भरिल्ल्या आमलाचें लोणचें अप्रतीम. तोंडाक उदक सुटलें न्ही तुमच्या. तर अशी 8 तरांची लोणचीं आमकां हातून मेळटलीं. तातून कांद्याचें लोणचें आसा, पूण हांवें मात तें अजून खावंक ना. कोंकणीन एक म्हण आसा, मोग आसल्यार थंय हुंण वडे लेगीत घाटार पावतात. हय, वडे. हांगा वड्याच्योय 4 कृती आसात. मुद्दाम पळयात, चुरचुरीत वडे तळून. आतां उरलो म्हत्वाचो फॅक्टर म्हळ्यार तांदूळ. हय, तांदळाच्योय 9 कृती आसात. हातून पुलाव, बिलाव, फ्रायड रायस, बिरयानी सगळें आयलें. पावसा पयलीं आमी पुरुमेत करतात. हय, तर पुरुमेताक आमी कितें करतात? हालवो, पापड, साठ, शेवयो, सांडगे अशे 13 प्रकारचे पुरुमेताचे नग हांगा तुमकां मेळटले. मागीर आयलीं गोड खाणां. हातून सत्व, फेणोरी, खटखटें, चुरमो, सुकरुणें अशी तरेतरेची गोड खाणाचे 13 नग हांगा आमकां मेळटले. भुरगेपणान आमच्या चड आवडीची वस्त म्हळ्यार लाडू. आतांच्या भुरग्यांक लाडू दिल्यार नाका मूग दितात. कित्याक? आवयो आतां विचारतात, लाडू खातलो काय आनी कितें? अशें ऑप्शन दवरतात. आमकां ऑप्शनूच नाशिल्लें. आमच्या भुरगेपणांत गवा पिठाचे, मुगाचे, बेसन, रव्या लाडू अशे डब्यान भरून आसतले. सांजची भूक लागली की डबे उगडून लाडू खावप. तर अशा ह्या लाडवांक सुचिता कशें विसरतलें? ताणें 8 तरांच्या लाडवाच्यो कृती हांगा सांगल्यात. मी खीर खाल्ली तर बूड घागरी. ही माजराची काणी तुमी ल्हानपणान आयकल्याच जातली. तर अशी खीर. कितें देवाचें कार्य आसलें तर गोडशाक खीर करतात. आनी आजकाल डेजर्ट म्हूण शेवयां खीर करतात, जी करपाक सामकी सोंपी. तर अश्यो 11 तरांच्यो खिरी सुचितान हांगा दिल्यात. चवथ आयली की घराघरांनी कितें तळटा? तर नेवऱ्यो. गोडश्यो, तिखश्यो, पिठाच्यो, पुरणाच्यो. आनी नेवऱ्या बरोबर आसा माणकुलोसो मोदक. तर हांगा दोगांयच्यो 8 कृती आमकां वाचूंक मेळटा. चला, आतां शिवराक गोडशें खूब जालें. आतां आमी गोंयकाराच्या आवडीच्या नुस्त्या कडेन वचुया.
नुस्त्याच्या हुमणान ताणें 9 तरांची हुमणां दिल्यात. भितर सारस्वत स्पेशल पळपुटी धबधबीत उड्डमेथी बी आसात. बरे ताजे फडफडीत पाचवेकार शेपडीत टायट आशिल्ले बांगडे दिसले की पयली मनात येता की उड्डाची दाळ मेथ्यो घालून फोण्णां केल्ली उड्डमेथी. गोंयांत हॉटेलांत फिश थाली म्हणून जो प्रकार मेळटा तातूंत कंपल्सरी आसता म्हणटा ती किसमूर. हय, किसमूर गोंयाच्या सामकी गोंयकाराच्या आवडीची. बांगड्याची, सुंगटाची तर तांच्योय कृती हांगा मेळटा. सुक्या बांगड्याची. फिश फ्राय हांगा दिला. तुमी म्हणटले फिश फ्रायन कितें आसता? पूण फिश फ्राय म्हळ्यार वेगवेगळो मसालो लावन कशें नुस्तें तळपाचें तें हांगा सुचितान सांगलां. आंबट तीख सुकें म्हळ्यार तोंडाक रूच सुट्टा. तातल्या तान बांगड्या सुकें, ताल्ल्या सुकें, सुंगटां सुकें म्हळ्यार म्हजी मावशी फोंड्या रावताली खांडेपारकार. इतली बरी बांगड्या सुकें करताली की बोटां चाटपाची. हांव फोंड्या इलेक्ट्रिसिटीन कामाक आसतना तिच्या बांगड्या सुक्याच्या यादीन मदीं मदीं पासय मारतालें मावशेगेर. सुमेधा आशिल्लें जाल्यार तिच्या बांगड्या सुक्याचेर एक लेखूच बरोवपाचें. आतां मावशी ना, पूण तिच्या हातच्या बांगड्या सुक्याचें रूच हांव आजन्म विसरचें ना. आयतार आयलो की चडशा घरांनी शिजता तें मटण चिकन आनी ताजो वास शेजरा पावता. चिकनाच्यो साबार कृती आसात. युट्यूबारूय तुमकां शेकड्यांनी मेळटल्यो. पूण तुमी सुचिता स्पेशल चिकन खातले जाल्यार हें पुस्तक मुजरत वाचात. उपरांत आयच्या तरणाट्या भुरग्यांच्या आवडीचे पुलाव बी हांच्योय कृती आसात. फ्रिजांतलें नुस्तें सोंपलें की आमकां याद जाता की तांतयांची. पूण आमी तांतें दिसलें की आमी टक्कुर फोडटा आनी पयलीं करता आमलेट. पूण तांतयांच्यो वेरायटी करूंक मेळटा. हांगाय आमकां तांतयांच्यो भुर्जी कुर्मा बी हांगा ताणें बरयल्या तें पळोवपाक मेळटा. आनी निमणें तिसऱ्यो, कालवां, कुल्ल्यो, कुल्ल्या तोणाक, कालवाच्या तोणाक, तिसऱ्या सुकें हाज्यो चमचमीत कृती हांगा सुचितान दिल्यात. ह्या पुस्तकाच्या निमतान हांवें 4-5 कृती करून पळयल्यो आनी त्यो रुचीक जाल्यो हें हांव सुचिताक हांगा सांगपाक सोदतां. हें पुस्तक क्रिएटीव लिटरेचरच्या वळेरेंत पडना, देखून उलोवपाक चड स्कोप नाशिल्लो. तरी आसतना हांवें म्हजे प्रमाणें विस्कटावणी करून ह्या पुस्तकांत कितें आसा तें सांगलां. तें तुमकां आवडलें अशें गृहीत धरतां. लग्न जाल्ल्या नवा व्हंकलांक घोवागेर वतना हें पुस्तक दीत जाल्यार तिका खूब उपयोगी पडटलें अशें म्हाका दिसता. सुचितान म्हळां त्या पुस्तकाक खूब मागणी आसा आनी ताणें आनिकूय आवृत्ती काडच्यो ज्यो घराघरांनी पावतल्यो. एक वेळ कविताचें पुस्तक आरमारीन उरतलें, पूण सारस्वती जेवण हें पुस्तक दर एकल्याच्या रांदचे कुडीन उरतलें आनी तें बी हाता कडेन हें हांव खात्रीपूर्वक सांगूंक शकतां. पूण ताकाय आडवाद आसा. धिरुभान पटेल ही गुजराती लेखिका. तिणें किचन पोयम्स म्हणून रांदचे कुडीचेर सोबीत 100 वयर कविता बरयल्यात, ज्यो मराठीनूय अणकार जाल्यात. हें पुस्तक मात तुमी रांदचे कुडीन दवरूंक शकतात. तुमी सुचिताचें पुस्तक विकतें घेवन तातल्यो कृती करून धादोस जातली आनी तुमच्या घरच्याकूय धादोस करतली हाजी गॅरंटी हांव दितां. सुचिताच्या फुडल्या साहित्यीक वाटचालीक शुभेच्छा भेटोवन हांव हांगाच थांबतां. देव बरें करूं. अंताईक देव बरें करूं. सुंदर म्हज्या पुस्तक इतलें सुंदर तुमी ताचो रसास्वाद घेतला की म्हाका दिसता म्हज्या बरोवपाचें चीज जालें. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं नुतन बाय. हांगा एक गजाल सांगूंक सोदता की सगळे जर जेवन बसल्यात म्हणून बरें आसा, नाल्यार सगळ्यांक आतांच भूक लागतली आसली परत. इतले रुचीक जेवणाची गजाल्यो आमी केल्यो. तर आतां दुसऱ्या पुस्तका कडेन वयता आसतना प्रितंका मांद्रेकर हे रमिता गुरव, दोतोर रमिता गुरव हांचेर वळख करून दितली. दोतोर रमिता गुरव ही चंद्रिका पाडगांवकर हांच्या पुस्तकाचेर उलोवपाचें आसा. सगळ्यांक माई मोगाचो नमस्कार.
धरती कहती अंबर कहते, बस यही तराना, गुरु आप ही वो पावन नूर है जिनसे रोशन हुआ जमाना. हसते मुखामळ, आशावादी विचार, गोड आवाज, लांब केस, बारीक सळसळीत देहयष्टी, तिळबरोई ॲटिट्यूड ना, साधे व्यक्तिमत्व, ही गजाल माझ्या गुरुजीची. आणि ते म्हळ्यार 1956 ह्या वर्सांतली ही माझी पहिली वळख माझ्या गुरुची. साहित्याचो इतिहास शिकयताना हांव मिस रमिताचे लेक्चर आयकून इतले रमून वताले. राणा सांगा, पृथ्वीराज चौहान ह्या काणयांनी हांव घुसपून वताले. आणि तो आवाज आयजूय म्हाका माझ्या कानाक आयकूंक येता. आणि ती जी मिसीची छवी आसा ती आयज माझ्या मना काळजान खोल रिगता, तीच म्हाका छवी दिसता, तेच मिसीचे रूप ते जे आसा तेन्नाचे तेच दिसता. आता ही जाली माझी मना काळजातल्या ती म्हजी मिसीची वळख. आता औपचारीक वळख दिवची जाल्यार दोतोर रमिता गुरव गोंयचे नामनेच्या कॉलेजान सहयोगी प्राध्यापक म्हणून ज्ञानदानाचे कार्य करीत आसात. तांचे शिक्षण MA हिंदी तसेच समकालीन हिंदी रंगमंच का अनुशीलन या विषयाचे तांणी डॉक्टरेट पदवी मेळयल्या. समकालीन हिंदी रंगमंच हे तांचे पुस्तक 2006 वर्सा उजवाडाक आयले. जाग, अनन्या, प्रयास, सबलोक अशा वेगवेगळ्या मासिकांनी तांचे लेख उजवाडाक आयले. गोवा कोंकणी अकादमीन उजवाडाक हाडिल्लो कोंकणी हिंदी शब्दकोश तयार करच्या वावरांत तांचो मोलाचो वांटो आसा. राज्यस्तरीय, राष्ट्रीय तशेंच आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर जायत्या सेमिनार तशेंच कार्यशाळांनी तांणी सक्रिय असो वांटो घेवन आपणाले शोध निबंध जे आसात ते सादर केल्ले आसात. कोंकणी मराठींतल्यान हिंदी अणकार करपान तशेंच हिंदी मराठींतल्यान करपाच्या कार्यानूय तांचो सक्रिय सहभाग आसा. तांचे साबार विशयाचेर वक्तृत्व, काणयो, कविता हिंदींतल्यान तशेंच कोंकणींतल्यान ऑल इंडिया रेडिओचेर प्रसारीत जाल्यात. तांकां अभिनयाची खूब आवड. मिस रमिता प्रेमचंद्राच्या लघुकथांचेर तशेंच मुक्तिबोध हांच्या कवितांचेर नाट्य रुपांतर प्रदर्शित केला. त्यांनी जायत्या नाटकांनी अभिनय केला. आणि सांगचे अशें दिसता की जेन्ना हांव कॉलेजान आसलें तेन्ना मिसीन वेगवेगळ्यो एक्टिविटी राबयतालीच. तातूंतल्यान एक म्हळ्यार अभिनयाच्यो कार्यशाळा. आणि ह्या कार्यशाळेंतल्यानूच म्हाका हांव पार्टिसिपेट जाल्लें आनी अभिनयाची आवड म्हाजी चड आनी चड वृद्धींगत जायत गेली. ह्या खातीर मिस रमिताक खूब आनी खूब देव बरें करूं. म्हज्या गुरू बद्दल जितले सांगीन तितले थोडे. पूण रेश्मा, मनशाची वळख बायोडेटांतल्यान न्हय तर तांच्या वागणुकींतल्यान, आचार विचारांतल्यान जाता हे बोल म्हज्या दोतोर रमिता मिसीचे. हातूंतल्यानूच तुमकां तांच्या व्यक्तिमत्वाची वळख जातली ही आशा करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं रेश्मा. तुवें जे येदे व्हडले हांव इतलें व्हडलें मनीस न्ही अशें म्हाका दिसता, पण तुवें म्हजो एकदम भरगच्च असो परिचय दिलो. सगळ्यांत पयलीं ताच्या खातीर तुजे आभार मानता. तुका दिन वाजता. म्हाका खूब बरें दिसता हांगा म्हजी कितलींशींच भुरगीं आसा जी ह्या कार्यावळींत जॉयन जाल्लीं आसा. पळोवन बरें दिसता. एका शिक्षका खातीर हाचे सारकी व्हडली गजाल नासता. गौरवीक पळोवन बरें दिसलें. रेश्मा, जाका तुमी पितंका म्हणून वळखता, म्हजे खातीर ते रेश्मा. ह्या भुरग्यांकून हाची जाणीव जाता की आमी आतां म्हातारी जावपाक लागलीं. एनिवे, गंभीर कोणाचो तरी मायक ऑन आसा दिसता. इश्टानो, आजचो दीस एक खाशेलो दीस जावन आसा. सगळ्या संवसाराक जाणें शांततायेचो, अहिंसेचो संदेश दिलो. त्या एका व्हड विचाराची गांधीजींची आयज पुण्यतिथी. धर्म, जात, लिंग, प्रदेशाच्या नांवावेल्यान एकमेका वांगडा झगडपी ह्या समाजाक गरज आसा ती एकचाराच्या, मोगाच्या आनी मनीसपणाच्या मूल्यांची. आनी साहित्य समाजाक ही मूल्यां हे विचार पावोवपाचें म्हत्वाचें काम करता.
बार्देस कोंकणी अस्मिता केंद्र म्हापशें हांची ही पुस्तक मंथन कार्यावळ ह्या दिकेन घातिल्लें एक म्हत्वाचें पावल जावन आसा अशें म्हाका दिसता. म्हणून सगळ्यांत पयलीं गांधीजींचो उगडास करप. आयच्या ह्या पुस्तक मंथन कार्यावळीच्या आभासी माचयेवेल्यान म्हाका म्हजे कांय विचार मांडपाची संद दिल्या म्हणून हांव बार्देस कोंकणी अस्मिता केंद्र म्हापशेंच्या सगळ्या गाळवणदारांक, अध्यक्ष बाय अपर्णा गारुडी, सचिव बाय काश्मीर पावसकार आणि ह्या कार्यावळीचे संयोजक सर रवींद्र फोगेरी, ज्यांनी म्हजी वळख पयलीं रमिता पत्रे म्हणून करून दिल्ली. ताचें कारण ते म्हाका म्हज्या आदले जे आमची जीण आसता, आमचें जिवीत आसता, बायलांची जी दोन रुपां जाता, लग्ना पयलींची एक वळख आनी लग्ना नंतरची एक वळख, सो ते म्हाका खूब आदीं पासून वळखतात आनी म्हजें पयलींचें नांव पत्रे म्हणून आपसूक तांच्या तोंडांतल्यान म्हजें नांव रमिता पत्रे अशें आयलें. ते रवींद्र फोगेरी सर, गौरवी रायकर आनी प्रितंका मांद्रेकार हांकां सगळ्यांक परत एकदां धन्यवाद आनी म्हजें उलोवप सुरू करता. इश्टानो, चंद्रिका पाडगांवकर हांकां आमी कोंकणींतली एक नामनेची कवयित्री म्हूण जाणा. तांणी म्हज्या आंगणात जिणेची गंगोत्री, मन कोगुळ गायता हे तांचे कविता संग्रह आसा. आनी जशें तुमी जाणा, आयज हांव तांच्या जिणेची गंगोत्री ह्या कविता जाल्या विशीं म्हजे कांय विचार तुमच्या समोर मांडपाचे प्रयत्न करता. लेखक कित्याक बरयता? लेखनाचें प्रयोजन कितें? ह्या प्रश्नाच्यो खुबश्यो जापो आसूं येतात. साहित्यशास्त्राच्या विद्वानांनी ह्या विशीं जायतें चिंतन मनन केल्लें आसा. केन्ना यश मेळोवपा खातीर, केन्ना आपलें नांव जावचें म्हूण, केन्ना सगळ्यांचो मोग मेळचो म्हूण, केन्ना पयसो, अर्थ प्राप्ती, जाल्यार केन्ना आनंद प्राप्ती खातीर, जाल्यार केन्ना लोक व्यवहार ज्ञान तशेंच उपदेश दिवपा खातीर, अशा साबार साहित्य प्रयोजनाचो उल्लेख आचार्य मम्मटा सारख्या विद्वानांनी केल्लो आसा. आतां बरोवपी हो सदांच भौतीक सूख मेळचें ह्या उद्देशान बरयना, जाल्यार खूबदां तो स्वांतः सुखाय बरयता, स्वता खातीर बरयता, स्वताच्या आनंदा खातीर बरयता. भक्ती काळांतले हिंदी कवी तुलसीदास म्हणटात की ते स्वांतः सुखाय खातीर बरयताले, कितें मेळोवपा खातीर न्हय. अशा तरेच्या बरोवप्याच्या अस्तित्वाक, ताच्या जिणेक अर्थपूर्ण करतात. फक्त काळा कडेन, समाजा कडेन आशिल्ली जबाबदारी पुराय करपा खातीर म्हूण न्हय, तर मनीस म्हूण ताका जे प्रस्न पडल्यात तो जापोय सोदपाचो यत्न आपल्या लेखनाच्या माध्यमांतल्यान बरोवपी करता. ताचें बरप हें वाचपी आनी ताच्या मदीं एक पूल जाता. आपल्या लेखना वरवीं तो वाचप्या पर्यंत पावता. बरोवपी जे बरयता ते केन्ना ताच्या स्वताच्या जिणेच्या अणभवांतल्यान, केन्ना ताच्या सरभोंवतणी जे घडटा तातूंतल्यान प्रेरणा घेत बरयता. पूण हें करतना ताच्या भितर आशिल्ली कल्पनाशीलता तशेंच संवेदनशीलता खूब म्हत्वाची थारता. ताचे विचार, ताचो संवेदनात्मक संवसार वाचका पर्यंत पावोवपाचें काम करतात ते ताचे शब्द, ताची भास, ताच्या शिल्पाची बांदावळ. कविता हो एक खूब महत्वपूर्ण आनी लोकप्रिय असो साहित्य प्रकार आसा. वैयक्तीक तशेंच लौकीक जिणेशी संबंधीत आपले अणभव विश्व, जिणेचें तत्वगिन्यान शब्दचित्रांच्या माध्यमांतल्यान कवी हांगा चितारता. कमी शब्दांनी खूब कितें सांगपाचें काम कवितेंतल्यान जाता. लक्षणां, रंजना, अलंकार, प्रतिमा, प्रतीक, मिथक ह्या सारख्या साबार रचनात्मक साधनांचो वापर करप केन्ना छंदबद्ध तर केन्ना छंदमुक्त रुपान जे अभिव्यक्त जाता ताका आमी कविता म्हूण स्विकारतात. जिणेची गंगोत्री ह्या कविता जाल्यान चंद्रिका पाडगांवकर हांच्या 55 कवितांचे तशेंच शेवटाक 38 चारोळ्यांचे लघु कवितांचे संकलन जाल्लें आसा.
मनशाच्या जिणेतले साबार रंग तांचे कवितेतल्यान आमच्या मुखार येतात. जिणेतल्या अनुभवांची भावपूर्ण अभिव्यक्ती ही तांच्या कवितेचे खाशेलेपण म्हणून येता. तांणी प्रस्तावनेत म्हटला त्याप्रमाण हो कविता संग्रह तांच्या काळजाच्यो संवेदना आणि उमाळे घेऊन येता. जिणेचे तत्वगिन्यान, आध्यात्मिकता, मोह, दुःख, अस्तुरेचे मनोविश्व, बायल दादल्यामधलो संबंध, आवयचे मन, लग्न जाल्ल्या चलयेचे आपल्या कुळाराविशीं तशेंच आवयकडे आशिल्ले नाते, सामाजिक राजनीतिक यथार्थाचे चित्रण, सैमीक चित्रण ह्या सारखे साबार विषय तांच्या कवितेत दिसतात. कलाकाराकडे आशिल्ली जी संवेदनशील नदर असता ती दुसऱ्याच्या दुःखाक आपले करता आणि मागीर ताका तो आपल्या कलेतल्यान व्यक्त करता. ताका जे कितें सांगचे आसता वा ज्या गजालींचो ताच्या मनाचेर परिणाम जाला तांकां तरसादी परस चड पांक आशिल्ल्या ताच्या लिखणेंतल्यान जो मेरेन तो व्यक्त करिना तो मेरेन ताका सुसेग मेळना. कवी या कवितेंत चंद्रिका पाडगांवकर तकलेतले लिखणेंत आनी लिखणेंतले कागदार कशे देंवता हें कशें सांगता तें पळया. लिखणेचें तोंक म्हटल्यार तरसादीची धार. लिखणेचें तोंक म्हटल्यार तरसादीची धार हुंवार जसो येता तसो तापीत वता दर्या दर्याचे ल्हार. तकलेतले लिखणे आणि लिखणेतले कागदार देंवयता मनसर जिवाक नासता मातूय थार. अशें म्हणटात की जिणे परस व्हड शिक्षक दुसरो कोणूच आसूं शकना. जिणेत येवपी अणभव मनशाच्या स्वभावाक आकार दितात, ताचें चरित्र घडयतात, स्वताक समजुपाक शिकयतात, वळखपाक शिकयतात. जिणेचें तत्वगिन्यान हें अशेंच तयार जाता. चंद्रिका पाडगांवकर हांची कविता जिणेत आयिल्ल्या तरेकवार अणभवांच्या प्रेरणेंतल्यान अभिव्यक्त जाल्ली आमकां दिसता. आत्मस्वरूप ही काव्यसंग्रहातली पयलीच कविता जावन आसा. ह्या कवितेंतल्यान कवयित्री स्वताची वळख हीच सांगता. हांवें ग्रंथ वाचले ना, हांवें महाकाव्य रचलें ना, म्हाका ज्ञानेश्वर समजलो ना, वाल्मिकीची वळख लेगीत जाली ना, म्हाका दिसलें तें म्हजें आत्मस्वरूप. नितळ निवळ चैत्रातल्या चान्न्यात काळी निळी भांगराळी कुपां, मनाची अशी सगळी रुपां एका फाटल्यान एक. आणि मनाची ही सगळी रुपां तांच्या कवितेंतल्यान आमच्या मुखार येतात ती आमी पळयतात. तांच्या आनंद यात्री, तुवें म्हाका सगळें दिलें, जिणेची गंगोत्री, कोणा खातीर, जिविताची उजळणी, अतूट नातीं ह्या कवितांनी जिणेचें तत्वगिन्यान, जिविताकडे पळोवपाची नदर तशेंच आध्यात्मिक दृश्टिकोन व्यक्त जाता. हांगा कवयित्री जिणेचेर भाष्य करतना आमकां दिसता. केन्ना तटस्थतायेन जाल्यार केन्ना जिणेच्यो भोगावळी भोगपी मनीस म्हूण. केन्ना तांची नदर आशावादी आसता जाल्यार केन्ना कर्म भोगचेच पडटले हो विचार लेगीत खूब कडेन येतना दिसता. तुवें म्हाका सगळें दिलें ह्या कवितेंत जें मेळ्ळां ताच्या बद्दल आशिल्ली कृतज्ञतेची भावना स्पश्ट जाता. जें ना ताच्या बाबतींत रडनासतना जें आसा ताच्या बद्दल उपकारीपण दिसता. ती बरयता, हांवें मागिल्ले तानेक घोटभर उदक, हांवें मागिल्लें तानेक घोटभर उदक, तुवें म्हाका पुराय गंगोत्रीच दिली. हांवें मागिल्लें भुकेक 2 घास अन्न, तुवें म्हजे मुखार पंचपक्वान्नांची थाळीच दवरली. जिणेत कितलींय वादळां आयलीं तरी स्वताच्या कर्तृत्वाच्या जोरार संकटांतल्यान वाट काडपाची धमक जिणेची गंगोत्री कवितेंतल्यान दिसता. मर्मभेदी संवेदना काळजांत आटयता, कर्मयोगी भुजाबळार तळपां लेगीत पाजळयता. जिणेची गंगोत्री हीच चिरंतरांनी घळघळटा, ह्याच देहांत मन मंदिरांत ताकत नवें उजळटा. कोणाक नागोवन वा फटोवन न्हय जाल्यार स्वताच्या कश्टान प्रामाणीकपणान पोट भरपी मनशाक कोणाचो भंय नासता. कवयित्री म्हणटा, म्हाका कसलो भंय.
कोणाचे खावंक ना, कोणाक लुटूक ना, कोणाच्या पोटार आड केन्ना येवक ना, कोणाचे पाड केन्नाच चितूक ना, म्हाका कसलो भंय. मनशाक खबर असता की ताका जिणेचो संघर्ष एकट्यानूच करपाचो असता, पूण तरी बऱ्याच वेळार ताचे अपेक्षा करप सोपना. सगळें जाणा जावन लेगीत मनाक समजप खूब कठीण जाता. बुद्धी एक सांगता पूण मन कितें तरी वेगळें सोदीत असता. चंदेरी दुनिया कवितेत फाटली उजळणी करपाक कांय अर्थ ना. कोणाचीच वाट पळयनासतना जे फुडें येता ताका तोंड दीत फुडें वचपाक जाय अशें एकीकडे म्हणटनाच दुसरीकडे फाटीं वचून लटक्या भावार्थान घुसपप चालूच उरता हें ती दाखयता. बरयता, अस्थिर काळ कर्मा जोडीत आयुष्याक ओतो काडीत आसा. तरी अल्पविराम स्वल्पविराम तूं घेत आसा. पूर्णविराम येतलोच हें सत्य जरी जाणा, तरी तूं फाटीं वळून थंयच्या थंय भोवऱ्या भोवऱ्यांत लटक्या भावार्थान घुसपत आसा. जिविताच्या क्षणभंगुरतेचो, नश्वरतायेचो, संवसारात जल्माक आयला ताका केन्ना तरी मरण फावो जातलेंच हाचो संदर्भ खूब कडेन आयिल्लो आसा. पावला कवितेत कवयित्री म्हणटा, हांव जाणा एक दीस येतलो असो, पावलां म्हजी थकतली, अशक्य जावन पुराय धर्तरेचेर कोसळटली. निमाण्या वासा सांगाता ती पुरायेन मातयेक मेळटली. चंद्रिका पाडगांवकर तांच्या कवितेन अशी अस्तुरी दाखयता जी पितृसत्तात्मक विचारसरणीच्या बंधनात पुरायपणान अडकल्या घुसपल्या. पुरुषप्रधान संस्कृतायेचे जे संस्कार शेकड्यांनी वर्सां सावन एका पिळगेंतल्यान दुसऱ्या पिळगे मेरेन पावत आसात तांचो प्रभाव तिच्या मनार जाल्लो दिसता. हाका लागून ज्या मनशा खातीर अस्तुरेक मानसीक शारिरीक त्रास जाता, जो तिच्या मनाची मात लेगीत पर्वा करिना, जाका तिच्या सुख दुःखाचे, तिच्या सपनांचे कांयच पडिल्लेंच ना, अशा दादल्याच्या बंधनांतल्यान अस्तुरी मुक्त जावंक पावना. खरें म्हटल्यार तिची भावनीक गुलामी तिच्या अस्मितायेक चिड्डून उडोवपाचें काम करता. तिचीय सपनां आसात, जे जाता तें सारकें न्हय हें ती जाणा. जे जाता ताचो तिका खूब त्रास जाता, पूण ह्या स्थितीचो खर विरोध करून सगळीं बंधनां तोडून उडोवपाचें बळगें तिच्यान दिसना. ह्या संदर्भान खामसुत्री कवितेचो उल्लेख करूं येता. हांगा विद्रोह दिसना जाल्यार परंपरेंतल्यान जे चलत आयला त्याच चौकटीत अडकून गेल्ल्या अस्तुरेची खामसुत्री जावन दुसऱ्यांच्या तालार नाचपी जीण कवयित्री हांगा अधोरेखीत करता. तूं गुणगुणटा तें गीत म्हाकाय गुणगुणून दिसता. तूं पळयता तें सपन म्हाकाय पळयन दिसता. पूण म्हजे ओठ शिवल्यात. आनी दोळे दामून धरल्यात, तोंड आसून मोने, दोळे आसून कुड्डे. कर्मभोग ह्या कवितेतली बायल घोवा कडल्यान अपेक्षाभंग जावन लेगीत ताका दोश दिना. ती अशा बायलांचें प्रतिनिधित्व करता जी घोवान केल्ल्या अन्यायाक ह्या ना त्या कारणा खातीर उगी रावन सहन करता. कर्मभोग म्हूण मोन्यांनी सगळें सोंसत रावता. चितूक लेगीत नाशिल्लें तें सगळें घडत गेलें. 7 जल्म खंयचे एका जल्मांतूच नाका पुरो जाले. तुका कसलो दोश न्हय. आतां जल्माक घातल्याकूच रडटा. आतां जल्माक घालतल्याकूच रडटा. म्हजेच कर्मभोग म्हूण मोन्यांनीच सगळें सोंसता. बायल मनशांच्या संबंदांतले रितेपण, अपूर्णता हाचें चित्रण उजवाड, बदल, मातूय गरज ना, जोत ह्या सारक्या कवितांनी दिसता. हे रितेपण सोंपून त्या नात्याक पूर्णता येवची अशी उत्कट इच्छा लेगीत कांय कवितांनी व्यक्त जाल्ली आमकां पळोवंक मेळटा. देखीक बंधन कविता, कोणा बगर कोणाचें अडना, पण तुजें विणें म्हजें जायना. मनाक खूब समजायता खूब तरांनी, आरती परती गणिता मांडटा, पूण हिशेब जमना. तूं म्हज्या जिणेक
आयलो मोरपा तू येता देखून ह्यासारख्या काय कवितांनी मोगाचे तरल रूप चित्रित केला. अशा वेळार कवितेची अभिव्यक्ती भावनाप्रधान जाल्ली दिसता. मनाची दशा चित्रोवपाक सैमाच्या रूपांचोय कवयित्री आधार घेता. देखीक तू येता देखून कवितेतल्यो ह्यो वळी पळयात. एक एक खीण म्हजो कान्या चौरान भारावता. तू येता देखून दिसता सूर्य दर्यांक फिरावता. तांच्या कवितेन सैमाची उपस्थिती अशीच खूप कडे जाणवता. केन्ना सैमीक सौंदर्याचे चित्रण जाल्यार केन्ना मानसीक स्थितीचे प्रतिकात्मक वर्णन सैमाच्या माध्यमांतल्यान जाल्ले आमकां पळोवंक मेळटा. तांचे कशें शीतळ चान्ने, अंधेरी दुनिया, अभागी सवणे चंद्र ह्या सारक्यो कविता आमी पळोवंक शकतात. तांची एक कविता आसा. दर्याची ल्हारां जेन्ना गरजून उसळटात आनी धव्यो फुल्ल जायो जुयो खिणात उलयतात तेन्ना म्हजें मन त्या म्हासागरांत कर्ण केन्ना बुडटा आनी साता समिंद्रा पैल तिरार केन्नाच उडून वता. मळबांत एक तारो मुमुरखोच हांसता. चिंतनशील नदरेन खुणायत म्हाका शिटकावपाचो यत्न करता. फुडें वळया. भुरगीं व्हड जाली म्हणटकच तांची सपनां तांचो संवसार वेगळो जावपाक लागता. अशा वेळार एकटी पडलेली आवय आपल्या मोगाच्या बंधनात भुरग्यांक बांदून दवरिनासतना ताका उंच उडपाक आपले आशिर्वाद दिता. हाचे ज्युस्त चित्रण घोटेरांतली पिलां ह्या कवितेंत जाल्लें आसा. ती म्हणटा, पाखां तुमकां फुट्टलीं मळबांत तुमी उडटले. तिगंताचे नवे कवन कर्तुवांतल्यान गायतली. ह्या कवितेतली आवयक खबर आसा आयज जरी भुरगीं तिचेर अवलंबून आसलीं तरी एक दीस येतलो तेन्ना तांच्या मळबाचो विस्तार जातलो. त्या वेळार फकत भुरग्यांच्यो यादीच तिचे कडेन येतल्यो. तशेंच दुसरे कडेन लग्न जावन गेल्ल्या धुवेच्या जिणेंत आशिल्लें आवयचें म्हत्व दाखयतना कवयित्री आवय धुवे मदल्या संबंधांचें मार्मीक चित्रण हय गे तुजी याद येता कुळार म्हजें रिते रितें न्हू ह्या कवितांतल्यान करता. इश्टानो, ज्या समाजांत आमी रावता त्या समाजा कडेन आमची बांदिलकी आसता. फकत स्वताच्या वैयक्तीक जिणेपुरतेच मर्यादीत न रावता भायर जें कितें चल्लां हाच्या बद्दल लेगीत आमच्या भितर जागरूकता आसप खूब गरजेचें. मनीस म्हूण समाजाचो घटक म्हूण ती आमची जापसालदारकी आसता. कित्याक कोणें सांगूं येता म्हाका कसलो भंय वाचता ते वटेन हें आमचें घर बावलो पयशे गोंयकारांनो ह्या चंद्रिका पाडगांवकर हांच्या कवितांनी तांचें सामाजीक आनी राजनितीक भान दिसून येता. कांय कवितांनी उपहासाचो व्यंगाचो सशक्त उपेग जाल्लो आमी पळयतात. कित्याक ह्या कवितेंत विद्रोही स्वर आयकुपाक मेळटा. कवयित्री म्हणटा, सोसून सोसून सोंसचें कित्याक उणें उतर घेवचें कित्याक. समाजात जें नश्टपण दिसता गोंयची देशाची जी गत जाल्या तें पळोवन कवयित्री बेजार जाता. गोंयकारांनो कवी मनोहरराय सरदेसाय हांगेल्या कवितेची याद करून बरयल्ल्या कवितेत ती म्हणटा, तो कवी गावन गेल्लो जीव तोडून सांगून गेल्लो ताची उतरां खरी करूं ताची उतरां जिवी करूं गोंयकारांनो जागे जायात. चलचित्र ह्या कवितेत देशाची जी वाट लागल्या तशेंच प्रत्येक क्षेत्रांत मुल्यांचें जें पतन जालां तें पळोवन कवयित्री व्यथित जाता. नाचतलो नाचत आसा चिड्डतलो चिड्डत आसा उक्त्या मळार बुजगावणी शबय आपली घालीत आसा. खतखती ज्वालामुखी पेकतो उजो ओकीत आसा. तरणावेणे धर्तरी मोन्यांनी फुलपत आसा. बदलत वचपी जिणेच्या मूल्यांचें चित्रण करपी वाचता ते वटेन पयशे ह्या कवितांचो स्वर उपहासात्मक आसा. वाचता ते वटेन ते बरयतात, तुवेर सुतक कसलें नात्याचें मोल कितलें पाप पुण्य गंगेत व्हांवलें मिजास मोती मिरोंक जाय शबय शबयची बावली तारीक कडेन पावोंक जाय वाजता ते वाटेन नाचूंक जाय. आधुनिकीकरणाच्या नावाखाला यंत्राचें म्हत्व वाडत गेलां. घरान मनशा परस यंत्रां चड जावपाक लागले. मनीस शेणपाक लागला. हे आमचे घर कवितेंतली बरयता हें आमचें घर हातूंत मनशा परस यंत्रां चड. चंद्रिका पाडगांवकर हांच्या कवितेची अभिव्यक्ती सादी सरळ आसा. मनांतल्या कागदार देंवयतना ती जी भास वापरता तातूंत क्लिश्टता ना. घोवणुकीतली उतरां तर येतात
पण आध्यात्मिक तशेंच सांस्कृतिक संदर्भ आशिल्ली उतरां लेगीत विशयानुसार तांच्या कवितेंत येतात. देखीक अन्नमय कोश वा शबयची बावली हाचो संदर्भ. परमात्म्याक ती जिवीत रुपी वड्याक वल्लोवपी तारयो म्हणटा. तोच म्हजो तारयो जावन वडे म्हजे वल्लयता, खवळिल्ल्या ल्हारांचे कारू म्हजे नाचयता. फकत गमक जवाब म्हणजे कविता नासता. छंदबद्ध आसूं वा छंदमुक्त दर एका कवितेत स्वताची अशी एक आंतरिक लय आसता. चंद्रिका पाडगांवकराले कवितेत ही लयात्मकता जाणवता. उपहासात्मक व्यंग्यात्मक शैलीचो वापर कवितेत प्रभावी करता. आपल्याक जाय ते सांगपाक ती प्रतीकांचोय वापर करता. चंद्र सवणे तांच्या कवितेत खूबदा येता. अभागी सवणे या रूपकात्मक कवितेत कथा शैलीचो उपेग दिसता. तांच्या कवितेत आयिल्ल्यो शब्द प्रतिमा, शब्दचित्रां विशयाचो इंद्रिय अनुभव वाचप्याक दिता. जिणेची गंगोत्री कविता जाल्यार आस्पाविल्ल्यो कविता कवयित्री चंद्रिका पाडगांवकराल्या जिणेचे तार जावन येता. मनीस म्हण, अस्तुरी म्हण आयिल्ले अणभव तांच्या साद्या सरळ काव्य अभिव्यक्तीचो भाग जावन येतात. भावना वांगडा विचार तांच्या कवितेत आपली सशक्त उपस्थिती दाखयता. तश्यो अणभवांच्यो राशी सगळ्याच कडेन आसता, कल्पना लेगीत आसता. पण तांचे ज्युस्त शब्दांकन करपाची कुशळटाय सगळ्यांकडेच आसता अशें ना. हांव बरयतां मनांतलें ओंठार आनी ओंठावयले कागदार अशें म्हणपी चंद्रिका पाडगांवकर हांचे कडेन ही कुशळटाय आसा आनी ताचोच परिणाम म्हूण तांचो काव्य आविश्कार प्रभावी तरेन जिणेची गंगोत्री ह्या काव्य झेल्यार येता. म्हाका हांगा तुमी उलोवपाची संद दिली म्हूण हांव हांगा बार्देज कोंकणी अस्मिताय केंद्राचे देव बरें करूं म्हणून मागता आनी तुमी सगळ्यांनी म्हाका शांतपणे आयकले म्हणून तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. केन्ना केन्ना रंगताबाईक हांव सांगपाक सोदतालें की आमी बरयतात न्ही खंयची कवयित्री जावं लेख जावं कितें, पण त्या त्या वेळार तो सुचता तेन्नाच बरयलो जाल्यार तो उरता, एक जाली गजाल. आनी केन्ना केन्ना मागीर ती यादूय उरना आमी तें तशें कितें बरयल्लें म्हणून. आतां तुवें बरेचशे यादी म्हाका करून दिल्या, तातूंत अभागी सवणें आसा, म्हजे कुळार आसा, जावं आत्मस्वरूप आसा, मागीर घोटेरांतलीं पिलां आसा. आमी पुस्तक बरयलें काय तें खंयच्या तरी 2010 सालांतलें पुस्तक आसा तें करून अशें जाता. पण हाजो अभ्यास तसो जायना. पण ह्या उपक्रमांतल्यान बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्रान हो उपक्रम चलोवन खूब बरें केलां आनी तातूंतल्यान खूब आमच्या भुरग्यांकय बी कळपाक लागलां की लेखन कशें आसा तें. आनी तूं एक सांगपाचें म्हळ्यार आज जो पळय तुवें अभ्यास केला, म्हाका दिसता इतलो अभ्यास हांवें करूं नासता हाजेर. म्हणजे इतली अभ्यासू नदर जाय, कारण आमी जें बरयता न्ही तो आमच्या नदरेंतल्यान आनी वाचक जो आसता किंवा रसीक जो आसता तो आपल्या नदरेंतल्यान त्या कलाकृती कडेन पळयता. आनी काव्य म्हाका दिसना तें अडेचें बी येता. तें प्रत्येकाच्या म्हणजे जो मनीस बरयता ताचे तें भितर आसता, उपजत आसता ही कला. तशें पळोवंक गेल्यार म्हजे भितर तें काव्य म्हाका ल्हानपणांत सांपडलें. म्हज्या आईच्या ओंठावयल्यान तें म्हजे कडेन आयलें. आईच्या कुसव्यांतल्यान म्हणटा हांव म्हजे कडेन आयलें, कारण आईकूय गावपाची कवनां करपाची अशी संवय आशिल्ली. पूण तेन्ना जशें भयणाबाईन तें खंय केल्या कितें अभ्यास खंय केला, पूण तांकां ती कवनुलां ल्हान ल्हान करपाची संवय आशिल्ली आनी कदाचीत तें आमचे कडेन पावलां. रमिता, इतलें सुंदर उलयलें तूं की म्हाका हांवें तुका फोन केल्लो सांगपाक रमिता आसा मुगो प्रिपेर काय म्हूण, कित्याक रमितालो बापूय भायर पडला आनी 12 दीस जाल्या काल पळयत दिसता म्हाका. आनी हांवें सहज ताका फोन केल्लो त्याच दिसा. पण तरी आसतना त्या अवस्थेंतल्यानय तुवें भायर सरपाक जाय, हें जालेंच. पण तरी आसतना इतलें सुंदर, इतल्या हांसत्या चेहऱ्यान तुवें आज म्हज्या पुस्तकाचेर उलोवप केलें. दुसरी गोश्ट सांगपाची म्हळ्यार खंयच्याय शिक्षकाक व्हडलो पुरस्कार मेळटा न्ही तो तांच्या भुरग्यां कडल्यान. आनी हो म्हाका दिसता आज जी तुजी वळख तुज्या एका शिश्यान केल्या, किती सुंदर वळख. होच खरो पुरस्कार मोठ्या शिक्षकाचो आनी काय आसना. अशी वळख शिक्षकाक खंयच्याय मेळप म्हणल्यार त्या शिक्षकाचें भाग्य. हांवूय बी एक टिचर, म्हाका अशी म्हजी भुरगीं आज खूब जाणां आयिल्लीं. सुरवातीक ते आयलीं आनी मागीर ती गेलीं, ल्हान ल्हान भुरगीं ते SSC पर्यंत, पूण कांय जाणां अजुनूय आशिल्लीं. हातून दोतोर सिताराम
कोरगांवकर, डॉ. सुरेश ठाणेकर, उषा राणे आणि योगिताबाई हांचे हांव खूब उपकारी आसा. तुमी सगळीं जाणां मुद्दम म्हणजे अटेंड केलो हो कार्यक्रम आनी तेंच्या पुस्तकाची थोडीशी वळख करून घेतली. केन्नाय खंय अशें जर लायब्ररींत बी सांपडलें जाल्यार आड नदर करनाका, मुद्दम वाचात आनी हातून आसा कितें जाल्यार म्हजे जिणेचें सार अशें हांवें म्हाका सांगिल्लें आनी खरेंच तें तशेंच आसा सार म्हजें. थोड्यांक दिसता तें आध्यात्मीक लेवलाचेर हांवें बरयलां, पण अध्यात्म हांव सदांच म्हणटा की 50 वर्साचें वा 100 वर्साचें आयुश्य जगलां हांव. कारण तशी परिस्थिती जशी येता तसो मनीस जगता आनी त्याच खातीर हांव म्हणटा की 50 वर्साचें 100 वर्साचें आयुश्य जगलां हांव. आतां हांव केन्नाय मेळटलें हांवें म्हजी तिकेट बूक करून दवरल्या, म्हणजे केन्नाय आयलें आपूण काय वचपाचें अशें. सो सांगपाचें म्हणल्यार जिवन आपूण कशें जगता हाजेर हांवें ताकाच लागून हाचें नांव जिणेची गंगोत्री दवरल्या. आनी हातून जशें तुमी सांगलें लय ताल आसाच, पण ती गावपा सारकी ह्यो सगळ्यो कविता वेगळ्या हातून आयल्यात गावपाच्यो ज्यो आसात त्यो. म्हणजे मन कुकूळ गायता हातून चडश्यो कविता ज्यो गिताच्या रुपान आयिल्ल्यो आसा. हातूनय काय आसात तुमी गावयता तशें कांय ना, म्हणजे कविता येतनाच ते चालीन येता खुबश्यो आनी हांव सादरीकरणय त्याच तरेन करता. पण मुद्दाम हांव आज सगळ्यांचे तुमचे उपकारी आसा, खास करून बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्र, पर्णाबाई गारुडे अध्यक्ष, उपाध्यक्ष काश्मीरी, खूब बरे उपक्रम हातान घेतले ताणें आनी हो एक सुंदर उपक्रम. सगळ्यांचे हांव नांवां घेना, पण तुमच्या सगळ्यांचे आभार मानता.